एक भारतीय जनता पार्टीची एक सिस्टम आसा आणि ताका आमी शिस्त म्हणटा, अनुशासन, आणि त्या डिसिप्लीन हातूंत भितर आमी सगळे आमचे कार्यावळी जातात. निवडून आयल्या जिल्हा पंचायतीच्या अध्यक्ष आणि उपाध्यक्षाच्या पदा खातीर निवडणूक जी आसा त्या निवडणुकीच्या संदर्भात आयची मिटींग 30 तारखेक निवडणूक आसा आणि 29 तारीख फाल्यां हो फॉर्म भरपाचो आणि त्या दिसा सगळे स्क्रुटिनी आणि सगळे करून कोण कॅन्डिडेट आसा ते जाहीर करपाचे. त्याच बरोबर सावथाक एक वेगळे टायम टेबल आसा आणि नॉर्थाक एक वेगळे टायम टेबल आसा. त्या टायम टेबलाची तांकां पूर्ण म्हायती करून दिवपाक, सगळ्यांकच खबर आसा तरी पण पूर्ण तांकां म्हायती दिवपाक आणि म्हायती दिले नंतर ते विड्रॉवल आणि ती सगळी जी प्रक्रिया आसा ती सगळी प्रक्रिया आमी तांकां समजून सांगिल्ली आसा आणि त्यानुसार फाल्यां कॅन्डिडेचर जें आसा ते कॅन्डिडेचर तांच्यांनी भरप आणि परवा दर्शनी आसा तो रिजल्ट ऑफिशियली डिक्लेअर जातलो आणि 31 तारखेक तांची शपथविधी जी आसा ते सेक्रेटरिएटान चेंबरान जाता ती जातली आणि फुडले जाणट्यान तांच्यांनी आपले विकास कामांक सुरवात करपाची. सो any आयडेंटिफाय कोणाक डिसायड तुमी केल्या पार्टीन कोण आसतले? आमी उत्तर गोंयचे खातीर रेश्मा संदीप बांदोडकर ह्या अध्यक्ष पदा खातीर, तर नामदेव च्यारी हे उपाध्यक्ष खातीर, जाल्यार दक्षिण गोंयान भितर सिद्धार्थ गांवस देसाय हे अध्यक्ष पदाक आणि अंजली अर्जुन रेड्डी हे उपाध्यक्ष पदाक तांचे. आयज मोगो पक्षाचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर हांच्यांनी आपले दोन्ही कॅन्डिडेट्स तिन्ही कॅन्डिडेटा बरोबर येवन हांगा पत्र दिल्लें आसा आणि तांचो आमकां अदरवायज आमची युती आशिल्लीच आणि ती तांच्यांनी फूल सपोर्ट आसला तो आमकां दिलो. त्या बरोबर आयज एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हे तांणी आपलो तेंको जाहीर केला, सुनील जल्मी, जाका सुनील बोंकार म्हणून तांणी आपल्या विकास कामा खातीर आणि फुडल्या हाका लागून सरकार पक्षांच्या हातूंतल्यान तेंको जाहीर केला. बट हाऊ वूड यू एलॅबोरेट की जो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट आसलो तो तुमच्या होम कॅन्डिडेटा अगेन जवळलो? There were even म्हाका कंप्लेन केल्ल्यो, I don't know, see that some of the party workers had worked for him. इलेक्शनाचे एक तुम्हाला सांगलें न्ही, इलेक्शन जोपर्यंत आमी लढल्या तेपर्यंत आमी प्रामाणीकपणे सगळी कडेन आमी इलेक्शन लढिल्लें आसा आणि इलेक्शन जातकीर ह्या सरकारान कोणाचोच भेदभाव करूं ना, सगळ्यांची कामां केल्ली आसा. खंयच्याच आमदारान, विरोधी पक्षाच्या खंयच्याच आमदारान किंवा कोणें सांगचें की आपली कामां करूं ना, तेही आमच्या विरोधान झगडले न्ही आमदारांच्या हातूंत भितर. ते कितें आमचे बरोबर झगडले, हें युती नाशिल्लें. ते कॅन्डिडेट म्हणजे ते कॅन्डिडेट येवचे न्ही, आमी आमचो कॅन्डिडेट जिखचो ह्या खातीर आतांच प्रयत्न केले, विधानसभा आसूं किंवा लोकसभा आसूं. पण इलेक्शन सोंपले बरोबर जिखून आयिल्लो आसा. सर, बट हाऊ इट इज फेअर इनफ की तुमच्या अगेन्स्ट झगडटा, तुमच्या कॅन्डिडेटाक उडयता आनी तोच येता तुका तेंको दिता? एक सांगता जाय, इंडिपेंडंट जे असता किंवा निवडून आयिल्ले जे कोण असता ते आपल्या मतदारसंघाचो आपल्या हाचो विकास सोदतात आणि ते आमकां जेन्ना तेंको दिता तांकां सरकारान आसा, केंद्रान सरकार आसा, गोंयान सरकार आसा आणि त्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान विकास कामां करपाक पळयता. निवडून येवन कितें करतात, बसतात करचे ना न्ही. तांकांय आपल्या मतदारसंघाचो काम करपाचें ना आणि खंयचोच भेदभाव कोणूच करचो ना न्ही तांचे बद्दलचो. तुमच्याच आमदारान जर कंप्लेन केल्ली की तो कॅन्डिडेट आहा तो VL संजयचा कंप्लेन केल्ली की कॅन्डिडेट MGPन त्यांच्या तो कॅन्डिडेट सपोर्ट केला तुमच्यानी पळय, तेका सपोर्ट केला आणि जिखून हाडला म्हणून. ताजे जो कितें तांचो विशय आशिल्लो तो विशय ते आमचे कडेन उलयल्या, BL संतोशी कडेन उलयल्या, मुख्यमंत्र्यांनी आमी तांकां मेळिल्ले आसा आनी तो सगळो जो रिपोर्ट कितें आसा तो दिवपाचो, तो सीलबद्ध रिपोर्ट आमी दिल्लो आसा. So what happens to MLA? फाल्यां MLAच्या घेतून एक no, what happens to एक MLA कॅन्डिडेट समज तो शेणलो, so does he become weak or what happens? MLA हो पूर्ण मतदारसंघात जे पळय आपले बळग्याचेर जो जिखून आयिल्ले आसा, पक्षाच्या बरोबर जिखून आयिल्ले आसा, तांकां हें सायडीन दवरून की ताका व्हडले आमी हें करतले, काम करतले किंवा सांगनासतना काम करतले अशें कांयच ना. मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्ले आसा ह्या संदर्भात कारण सरकार हे वेगळी प्रक्रिया आणि पक्ष हो वेगळी प्रक्रिया. पक्ष म्हजें काम आसा तें म्हजें काम संघटन चलोवपाचें.
सरकार चलोवपाचें काम आसा तें डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ताचे सहकारी करता. पक्षाक जे कितें योग्य आसा की सत्ते खातीर शेवटी सगळे पक्ष सत्ते खातीरच येवपा खातीर झगडटा. सत्ता एकदां आयली बरोबर हांव खंयच्याच विरोधी मनशाक म्हणपाक शकना न्ही की तूं हाजें काम करनाका ताजें काम करनाका कोणी ना. हांव म्हजे प्रत्येकाक म्हज्या विरोधात कोणी आशिल्ले किंवा ताजे विरोधात हाजे विरोधात कोण आशिल्ले आमी म्हणूंक शकत ना. 2022 मगो आमचे बरोबर नाशिल्ले तरी पण मागीर जेन्ना तांकां आमी सरकारान सामील करून घेवन कारण एक स्थिर सरकार आनी फुडले सगळे चलपाक आसता आनी जे आतां काम करतात म्हणजे विरोधातले कोणी आसतले आप आसतले RJP आसतले किंवा काँग्रेस आसतले कोणी फाटल्याच्या ओपोजिटांनी जर परत आशिल्ले तशें आमी सामके शक्तीपूर्ण शक्तीनिशी झगडपाक तर झगडटले. पण विकास हो शेवटी पयशे कोणाचे आम जनतेचे ते लोकांचे पयशे जे टॅक्स रुपान येता तो विकास सगळ्याक सारको करपाक जाय. आनी दोतोर प्रमोद सावंत हाणें प्रत्येकाच्या मतदारसंघान विकास जो आसा तो तितलो तांणी सांगिल्ली सगळीं कामां केली आसा. इनफॅक्ट केन्ना केन्ना कोणाचे आमचे भितर केन्ना केन्ना मतभेद आसूं शकता. ताजे कित्याक काम करता हाजे कित्याक काम करता आसूं शकता पण तशें जायना. ताका योग्य न्याय दिवचो पडटा आनी तो न्याय तांच्यानी आमी सगळ्यांक दिलो. तुमचे अलायन्स पार्टनर सुधिरान सांगलेले की आपण जो गोविंद गावडे कॅन्डिडेट ताका सपोर्ट करूंक शकना तरी आसतना तुम्ही कॅन्डिडेट कसो कितें तें ताजें मत जें आसा तें ताणें सांगलां की तो आपूण तांकां सपोर्ट करूंक शकचो ना. मान्य आसा न्ही ते ताजें वैयक्तीक मत आसा. अलायन्स तुमचे अशें कशें काय म्हणटा कारण अलायन्स आसून सुद्धा एक हांवें खंय म्हटलें तुका अलायन्स ताणें तेंको दिलो म्हटला. तुमी शब्द म्हणू नाका सामके शब्दशे वता. मोगो आनी आमची युती आशिल्ली तांणी मोगोचें पत्र जें आमकां दिलां तें आतां जाल्यार दाखयता तुमकां. त्या मोगोच्या पत्रांत तांचे पूर्णपणे आमचे ते 3 कॅन्डिडेट आसा ते त्या 3च कॅन्डिडेटाचो नांव आसा. त्या कॅन्डिडेटाचें नांव ना कळ्ळें न्ही. पण सर कितें आणा मोगो पक्षान दिलें. फाल्यां ते दुसरे कडेन कितेंय केल्यार चलता मगे. परत एकदां सांगता तें ही तूं उलयता ती मागीर डिबेटीक एक दीस मागीर हांव बसता. त्या डिबेटीचो प्रश्न वेगळो आनी हो प्रश्न वेगळो. हातूंत भितर फक्त तांणी बरयल्लें आसा गोपाळ धर्मनायक, अदिती अलायस पुष्पा गावडे आनी तारा हडफडकर ही 3 जण आसा. हे मोगोचे पत्र आसा. मोगो आमचो युती आमी बरोबर झगडलेली आसा आनी एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक जर आमकां जर त्याय भितर जर सपोर्ट जर केलो आनी जर स्थिर जर जाता तो जिखून आयिल्लो आसा न्ही. ओके आनी एक इश्यू म्हणटा पळय की जेन्ना ZP इलेक्शन जाता वी हॅव ऑलवेज सीन मोस्ट ऑफ द टायम हे ZPतले थोडे जाण आमदार जावपाक पळयता. सो इच्छे सगळ्यांची आसच्यो इच्छे कोणे थांबोवन दवरले ना. फाल्यां तूं पत्रकारिता सोडून आपुणूय आमदार जाता म्हणत जाल्यार हांव काय म्हणूं शकना. हय तूं संपादकूय जावपाक शकतलो कितें आसा. आनी केन्ना केन्ना बारीक पत्रकार आसता तो मागीर तो आपूण सिरीयस सोडटा आनी आपलो चॅनलूय काडटा. तशें आनी कोण तरी आपलो पक्षूय काडटा. ना व्हडलें तातूंत ही डेमोक्रेसी आसा लोकशाही आसा. लोकशाहीक सगळ्यांक अधिकार दिल्ले आसा. त्या अधिकारां भितर ते वागतात आनी त्या अधिकारां भितर फक्त शेवटी कितें जाय तुमी जशें योग्य बातमी लोकां कडेन पावयता कळ्ळें. केन्ना केन्ना नाका जाल्ली आसतली पण पावयता तशेंच सरकारा भितर जो कोण आसा ताणें योग्य तरेन जनतेचें काम करप. शेवटी वी आर फॉर पीपल. सुधिरान सांगलेलें आसा की दोगांयची युती आमची बरोबर आसा. तुजी ती गाडी धुवन बावीस 27 तुमची युती कशी आसतली. 30 कॅन्डिडेट सपोर्ट करूंक शकना जाल्यार 27 कशी जातली काय म्हणटा. 30 ते सगळे गजाली राजकारणान भितर त्या टायमाचेर त्या परिस्थितीनुसार जातात. त्यानुसार सगळ्यो जातात. तुम्ही कित्याक 27 आतां 26 लागता ताचें स्वागत करा मरे पयलीं. 2026च्या ह्या निमतान भितर हांव सगळ्याचे तुम्ही BJP स्वागत करता आनी ह्या देवा कडेन मागता की हे नवें वर्स तांकां नवी उमेद नवी आशा आनी नवी उर्बा घेवन येता. ते हातूंत भितर तांची सगळीं कामां आमी प्रोग्रेस करचो फुडें वचचें. वी हॅव ऑलवेज सीन BJP स्टार्ट्स वे बॅक एका वर्सा पयलेच स्टार्ट करता सगळें त्याला बरोबर तुजें पूण चालू वर्स आसूं की हांव सगळें डिटेल सांगता. म्युन्सिपालिटी इलेक्शनान कितें कितें आसतलें म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आतां येता तो येवनी मरे तांकां सांगितलें आता 2-3 म्हयन्याने आतां फुडले 2 महिन्याचे 5 महिन्याचे ना मागीर ताच्या फुडें आनी इलेक्शन ना डायरेक्ट असेंब्ली हां असेंब्ली मागीर आतां कितेंय जावंक शकता. तुम्ही बसतलो. थँक्यू व्हेरी मच. सगळ्यांक देव बरें. थँक्यू.